The Tech Moria competition brings a refreshing twist to Ganesh Chaturthi celebration by merging tradition with innovation. The event encourages participants to explore creativity through STEM learning while honoring the spirit of festival, making it a unique blend of culture, technology, and education. फाटले काही वर्सां आमी वेगवेगळ्या पद्दतीन गोंयच्या भुरग्यां भितर आनी लोकां भितरय बीन सायन्स आनी टॅक्नॉलॉजी प्रमोट करपा संबंदी वेगळे एक्टिविटी करीत आयिल्ले आसात. तो योगेश केरकर जो आसा पळय न्ही, जो पयलीं तुजे इलेक्ट्रॉनिक्स गॅजेट्स सेल करपा संबंदीत काम करताले, ते 1922 2022 2022 एक वेगळे पद्धतीन एक कार्यक्रम घेऊन आमच्या गोंयांत वावुरतात. तर तांणी क्युरियस मायंड ह्या प्रकारची कंपनी इस्टाब्लीश केल्ली आसा आनी म्हणून तेंच्या मनांत अशें आयलें की आमी अंदूची चवथ जी आसा पळय न्ही ती टॅक्निकल मोडाचेर व्हरया अशें. त्यामुळे चवथीक जे कितें आयटम लागता, उदाहरणार्थ चवथीक माटोळी लागता, चवथी मुखार एक हुंदीर आसता किंवा मुशक आसता किंवा चवथीचे आरती जाता. तर हे सगळे विशया भितर भुरग्यांक कशें आमी टॅक्नॉलॉजीचो आदार घेवन इनवॉल्व करूंक शकतले हे पद्दतीन तांचो विचार जालो. आनी मागीर तांचे भितर म्हणजे कंपनीचे जे लोक आसात तांचे भितर प्लस म्हजे कडेन डिस्कशन जालें आनी नंतर मागीर ताणें एक एजन्सी जी आसा पळय न्ही किंवा एनजीओ आसा पळय न्ही, फॉर एग्जाम्पल आतां लायन्स क्लबाचे प्रेसिडेंट, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हांगसर आमचे भितर आसात, नंतर ग्रामोदय हांगसर आसात. अशें करून वेगवेगळ्या आस्थापनाच्या एनजीओक तांणी कॉन्टेक्ट केले आनी त्या माध्यमांतल्यान आज ही प्रेस कॉन्फरन्स इतलेच खातीर की जी रोबोटीक चवथ किंवा टॅक्निकल चवथ अशी करपाची केल्ली आसा. ऑफकोर्स माननीय मुख्यमंत्र्याक आमी हाजें सादरीकरण केल्लें सादारणशें एक 7-8 दीस पयलीं सांखळे, आनी तांणी मान्यता दिली की हो विशय बरो आसा, मुखार व्हरपाक जाय अशें. आनी त्या अनुसार आज तुमकां सगळ्यांक येवकार दिल्लो आसा की ही प्रेस घेवया अशें म्हणून. हांगा तुमी बाजूक पळयतात की माटोळी जी आसा पळय न्ही हे पद्दतीन भुरगीं जे आसात पळय न्ही किंवा घरांतले लोक जे आसात ते माटोळीचे वेगळे साहित्य जे जंगलांतल्यान बागेंतल्यान उतर हाडचें पडटा आनी तें बांदपाचें आसता. तर तेजे QR कोड आसा आनी त्यामुळे प्रत्येक माटोळीच्या साहित्याची माहिती जी आसा पळय न्ही ती तुमकां आमकां सगळ्यांक मेळूंक शकतली. जातूंतल्यान एनवायरमेंट संबंदी भुरग्यांक सुद्दां माहिती मेळूंक शकतली. आमचो असो मनोदय आसा की सादारणशे कमीत कमी 5,000 भुरग्यांक म्हणजे 5,000 कुटुंबां भितर हो उत्सव जावचो अशे पद्दतीन. हातूंत भितर डिस्टर्बन्स कांयच आसचें ना, कारण घरांतलो मनीसच आरती करतलो, पूण त्या आरत्या बरोबरच भुरग्याची टॅलंट आनी स्कील वापरून तो एक ल्हान रोबो करतलो जो एखादी रिमोटाचेर सेट आसतलो आनी त्यानुसार थंय आरत्याची कार्यक्रम जातलो. मुशक जो आसा पळय न्ही, म्हणजे हुंदीर जो आसा पळय न्ही तो आमी पिठाचो करतात आनी गणपती मुर्ती कडेन दवरतात. पूण भुरग्याक जर हिकमत आसली जाल्यार तेज्यान मुशक जो तो रोबोटीक करपाक जातलो आनी ताका परत जे मुवमेंट जो आसा पळय न्ही तो मुवमेंट ताचो करपाक जातलो. अशें बांदील अशें न्ही, वेगळ्या पद्दतीन ही चवथ जी आसा पळय न्ही ती टॅक फ्रेंडली जावची अशे प्रकारचो विचार घेवन हो विशय मुखार हाडिल्लो आसा. ना पळय लक्षात घेयात, माटोळीचें सामान जें आसा हें सगळें वर्चे पद्दती प्रमाणे घरांतले लोकूच वचून माटोळीचें सामान हाडटात. केन्ना मार्केटांत मेळटा. फॉर एग्जाम्पल आतां चवथी दिसांनी फोंडेचो माटो जो आसता म्हणजे बाजार जो आसता पळय न्ही तो माटोळीच्या सामान भरिल्लो आसता. इवन आमची शिरोड सुद्दां जाता. तशें प्रत्येक शहरांत माटोळीचें सामान जें आसा पळय न्ही ते रानांत वचून हाडपी लोक आसात. आनीक तुमचे नदरेन आनीक लक्ष हाडून दिता की गोंयांत काही वर्सां पासून माटोळीची स्पर्धा जाता आनीक जो कोण म्हणजे हायेस्ट नंबर ऑफ आयटम्स बांदता. फॉर एग्जाम्पल म्हणजे बेतोड्या गांवांत असो एक भुरगो आशिल्लो पळय न्ही रंगनाथ म्हणून, जो जवळ जवळ 300-400 आयटम्स म्हणजे तो हातूंत सुद्दां वतालो वेस्टर्न घाट्स आनी थंय 2 दीस रावन थंय जे कितें आयटम मेळटा पळय न्ही सामके म्हणजे युनीक अशे आयटम निसर्गांतले ते हाडटालो बांदतालो. आनी देर वॉज ऑलवेज अ व्हेरी टफ कॉम्पिटिशन. म्हार्दोळचो एक भुरगो आनी आमच्या शिरोडेचो बेतोळेचो भुरगो. तर हे सगळे सामान जें आसा पळय न्ही हे लोक वचून हाडटात बीन ताची मजाच वेगळी आसता. म्हाका याद जाता की हांव भुरगेपणांत वचून आमच्या घरा कडेन जेन्ना गणपती आसतालो पळय न्ही तो व्हाळ आसा तो क्रॉस करून वचून जगमाचे खांदे हाडटालो. जगमाचें झाड आशिल्लें, आतां जगमा झाड पळोवपाक सुद्दां मेळना. तर जगमाच्या झाडाचे वचून खांदे हाडटालो आनी ते बांदतालो माटोळीक. तर हे जें आसा पळय हें भुरग्यांनी करूंक जाय. भुरग्यांक ह्या निमित्यान परत निसर्गा कडेन वचपाचें, आयडेंटिफाय करपाचें कसले प्रकारची फळां, कसले प्रकारची पानां, कसले प्रकारचे कात्रे वगैरे म्हणटात पळय न्ही ते हाडपाचे आनी बांदपाचे आनी परत ताची मागीर माहिती घेवप. इट इज नॉट जस्ट हाडले बांदले आनी सोडले.
ताजी माहिती जी आसा पळय न्ही ती तयार करपाची आणि QR कोडाची माहिती दुसऱ्यांक मारपाची. ती माहिती भुरग्यांनी तयार करपाची. ऑफकोर्स भुरग्यांनी तयार करपाची. हातूंत भितर आमचो रोल आनी कांय ना. आमचो रोल तांणी हे मातोळेचें हें जाले नंतर गणपतीचें जें कितें रोबो तांणी केल्लो आसतलो किंवा यंत्र केल्लें आसतलें ताजी संबंधी आनी नंतर मागीर आरत्या संबंधी एक प्रत्येक रील करून ताणें एक मिनटाचे रील ताणें करून धाडपाक जाय ऑनलायन. हे सगळें ऑनलायन आसतलें and there will be a committee which will judge this at a state level. तुम्ही सर त्यांना फीडबॅक सांगणार कशा पद्धतीने असतात सांगून घे हे सगळे ब्रोचर आसा पळय हे सगळे ब्रोचरां दिल्ले आसा पूर्णता सगळे ब्रोचरा भितर एक्सप्लेन केल्लें आसा आनी त्या शिवाय समजा कितें डावट्स आसले जर जायत जाल्यार भुरगे डेफिनेटली कॅन ऑनलायन कॉन्टॅक्ट. सो ॲक्च्युली आजच्यान आमची ऑनलायन ट्रेनिंग सुरू जाल्ली आसा. सो सरान सांगले त्या प्रमाणे आमी प्रत्येक गांवान प्रत्येक तालुक्या लेवलीचेर मेंटर्स जे लोक हे फुडें भुरग्यांक शिकयतले ते मेंटराची ट्रेनिंग आयच्यान चालू जाल्ली आसा. सो जेन्ना जशें आमी उलयता सो ऑलरेडी ट्रेनिंग थंय चालू आसा. हो वीक ही ट्रेनिंग मेंटराची चलतली आनी मेंटराची ट्रेनिंग जाल्या उपरांत ऑन 13th ऑन 12th म्हणजे नेक्स्ट वीक 10 तारखेर नेक्स्ट विकांच्यान स्टुडंटांची ट्रेनिंग सुरू जातली. सो जितले स्टुडंट रजिस्टर जाता आमी रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन केल्लो आसा ऑलरेडी. आयच्यान आमी तो तुमच्या माध्यमांतल्यान तो पब्लिकाक आउट करता. त्याच्या पयलीं आमी आमचे भितर डिस्कशन करताले कशें फुडें व्हरप तें आमी प्लॅन करताले. सो फ्रॉम टुडे इट विल बी आउट टू द पब्लीक. सो गव्हर्मेंटान ऑलरेडी गोवा गव्हर्मेंटान अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कोडिंग एंड रोबोटिक्स ऑलरेडी 3 वर्सांच्यान चालू केल्ली आसा आनी तितून ऑलमोस्ट 15,000 एवरी वर्सा 15,000 मायज लोक पार्टिसिपेट जाता. सो मे बी हे कॉम्पिटिशन तांकां एक वाव दिवपा खातीर तुमी अशें म्हणूं येता. सो 13 तारखेच्यान आमी स्टुडंट्स ट्रेनिंग स्टार्ट करतले. ओके फ्रॉम 13 to 23rd for 10 days this student training will continue. Okay, hands-on training. So we are opening centers in every taluka. So students when they are building the project, so तांकां कितें जर प्रॉब्लम आसा जाल्यार त्या सेंटरान वचून आपले प्रोजेक्ट्स करेक्शन किंवा करेक्ट सारखे करून हाडू शकता. सो फॉर 10 days the training will be on. 23rd is the last day for submission of entries. Okay, the actual competition happens on 27 to 6. That is the time of Chaturthi. 27 तारखेर सुरू आणि 6 तारखेर चतुर्थी काबार. And that is the time they have to give the reels. तुम्ही आता जे गेम बी केला त्याका किती फी बी द्यावा लागतो ना ऍब्सोल्युटली काय केला वयल्यान आमी प्राइजेस आणि सरप्राइजेस खूप हे केले आसा. ऍब्सोल्युटली नो एंट्री फी. देर आर लॉट ऑफ प्राइजेस that are already put on the website. माध्यमांतल्यान मागीर इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आसूं प्रिंट मिडिया आसूं किंवा हेडमास्टर्स फोरम आसूं. फॉर एक्झाम्पल 2 दिसा पयलीं हेडमास्टर्स असोसिएशनाचो तांची मिटींग आशिल्ली. तर त्या मिटिंगे आमी जस्ट रिक्वेस्ट केले की बाबा योगेश केरकारांक ताजे बरोबर साथीदार आसा ते तुमकां एड्रेस करता आशिल्ले आनीक तांकां प्रेजेंटेशन जाल्लें आसा. स्कुलांनी बी ह्याचे ब्रोचर जे आसा पळय न्ही हे ब्रोचर स्कुलांनी वगैरे दिले वतले. आज तारीख 5 आसा. अजून भरपूर वेळ आसा म्हणजे 27 तारखेर चवथ आसा. तर भुरग्यांक सादारणशे 15 ते 20 दीस मेळटले. एक विचार म्हाका आमच्या योगेशच आवडलो तो म्हणल्यार कितें बापूय माटोळ बांदता आनी भुरगो आसता तो घरा कडेन बसता आनी मोबायलाचेर गेम खेळटा. आमचो हेतू असो आसा की मोबायलाचेर गेम खेळटा पळय न्ही तातूंतल्यान ताका भायर काडपाचो आनी टॅक्निकल एक्टिविटी ताका जाता. हातूंत आमी यशस्वी जातले. ते मागीर 5,000 घरां आसूं किंवा एक 10,000 घरां आसूं यशस्वी जातले अशें दिसता आमकां. आनी त्या एरियेनूच आमी काम करतले. 12 तालुक्यांतल्यान आमचे व्हॉलंटियर्स आसा पळय स्वयंसेवक पळय हेय बी ह्या हातूंत भितर सहभागी जातले. जेणे करून चडांत चड भुरग्यांक स्कुलाच्या माध्यमांतल्यान हायस्कुलच्या माध्यमांतल्यान हेडमास्टराच्या माध्यमांतल्यान प्रिंट मिडियाच्या माध्यमांतल्यान NGO जे वेगवेगळे आसात तांच्या माध्यमांतल्यान आमी भुरग्यांक हातूंत सहभागी करपाक पळयतात. आनी न्हय फक्त टॅक चवथच दिवाळे कडेन सुद्दां अशा प्रकारचो कार्यक्रम करपाक पळयतात. परत मागीर क्रिसमस आसा पळय डिसेंबराक तेन्नाय बी अशा प्रकारचो कार्यक्रम करपाक पळयतात. ऑफकोर्स ताका वेगळे वेगळे रूप दितले आमी जेणे करून चडांत चड भुरग्यांक कोड जे आसा पळय न्ही ते टॅक्निकल हाजे संबंधी जातले वस्तू संबंधी. You would like to say something?